Praise the Lord. Arga tuka samya Jesu. Hoglab tuka samya Jesu. Mahima tuka samya Jesu. Aradan tuka samya Jesu. Jai Jai tuka samya Jesu. Namaskar tuka samya Jesu. Hallelujah. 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 दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया लाभतली. जेजूची दया जोडणं जेवच्या पांयां आयिल्ल्या म्हज्या मोगाचें न्हू. आज हांव देवाचे काकुळते विशयांत मोठ्यान देवाचें उतर दिवंक हांव कुशें व्हरता. ही काकुळत हांवें पयलीं जोडला आनी हे काकुळतींत हांव आज आसा देखून हीच काकुळते विशयांत हांव उलोवंक हांव कुशें व्हरता. पयलें काकुळत म्हणल्यार कितें? काकुळत म्हणल्यार आमी देवाचे विरोध वेतना ह्या देवाच्या उतरा विरोध आमी वेतना देव आमकां नाश करिनासतना बदलाक आमकां आमचेर क्रोध धाडिनासतना देव आमकां स्विकार करता, आमकां बक्षिता आनी आमकां परत आमकां अवकाश दिता. हाका देवाची काकुळत आमी म्हणटा. देवाच्या उतरांत जायते कडेन जेजून काकुळत दाखयला ते आमी एक 3 घडीत आमी आयकतले हांव देवाच्या उतरा मारिफात. तेन्ना पयलें एक देवाचें उतर आमी आयकुया. तुमच्या बुकान जाल्यार काडा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 9 आनी 15 सांगता, कित्याक ताणें मोइजेक सांगलें, म्हाका जाय ताजें हांव काकुळत करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कानोळे दाखयतलो. पयल्यान आमी समजून घेवंक जाय आमी देवाक जाय असली पर्दा जावन आसा. देवान आमकां जाय म्हूण विंसूंक काडला देखूनच आमकां आज काकुळत मेळ्ळा. देवाचे कानोळे आमकां लाभला. देखूनच देवी आमच्या पासत एक व्हडलें एक येवजण घालून दवरला आनी ही येवजण आमच्या जल्मा पयलें न्हय, संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय तें आमकां विंसूंक काडलात म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. कित्याक आमकां जेजू थंय विंसूंक काडला म्हणल्यार क्रिस्ताचे सारकें आमी जोडी जाय, क्रिस्त सारकें आमी जाय म्हणून न्हू. आनी क्रिस्ताचें एक सारकें जावन आसा काकुळत. आनी ह्याच काकुळते विशयांत आमी एक मोठ्यान आमी आयकतले हांव. पयलें आमी आयकुया एक पयले घडीत प्रदोरांत आदरले स्त्रियेक जेजू काकुळत दाखयता. जोआंचो वांजेल अवसर 8. एक स्त्री आसता ती प्रदोरान सांपडतना ताका थोडे जुदेव धरतात आनी जेवच्या पांयां आपण हाडटात आनी देवाचे उतरा प्रमाणे सांगची ताची झरती करूंक ताणें प्रयत्न करतात. ताणें सांगतात जोआंचो शुभवर्तमान अवसर 8 आनी 3 तवळ प्रदोर करतनाच धरलेली एक स्त्रियेक शास्त्री आनी फारीजेव तैसाची हाण येयले. जम्या मध्ये तिका उबी करून ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रदोराची करणी आदारतनच सांपडली. तसले स्त्रियेक फातरान जेवशी मारिजे म्हणून मोइजेनच नियमशास्त्र फरमायला. पूण हे विशीं तूं कितें सांगताय, कितें म्हणटाय? हांगा पळय जुदेव देवाच्या उतरा मारिफात त्या स्त्रियेची झडती करूंक कशें व्हरतात. म्हळ्यार हे देवाचे उतर पोरण्या सोल्यान ती दिल्ले आसा, मोइजेच्या कानुनांत ते आसा. आमी वाचता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 22 वर्सेस 22, द्वितीय नेमाचे पुस्तक अवसर 22 आनी 22 हांगासरी सांगले आसा. आनी एक कायदो देवानच दिल्लो जावन आसा. एक दादलो लग्न जाल्ले एक स्त्रिये कडेन संभोग करतना संपटून पडा जाल्यार तांकां दोगांयकी मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. ते स्त्रिये कडेन संभोग केल्ल्या दादल्याक आनी ते स्त्रियेक तुवें इस्रायला मदले वायट पुसून काडूंक जाय. हे देवाचेच कायदे जावन आसा आनी देवाचे कायदे मारिफातच जेजू तेणी गुन्यांवकार करूंक मात्र न्ही ह्या स्त्रियेक गुन्यांवकार करूंक तेणी कुशी व्हरतात. पूण तेन्ना पळया जेजू देवाचे कायदे मुखार दवरना, बदलाक आपणा थंय अशी काकुळत मुखार दवरता. देवाचो काकुळत तो मुखार दवरता. कितें चड गरजेचें म्हूण घेवन जेजू दाखोवन दिता. आज कितें जालां म्हणल्यार सगळे देवाचे उतराक धरून घेवन बसल्यात पूण जेजूक तेणी सांडलात. देवाचे उतराची भरपूर जाणवे सगळ्यांक आसा. सकाळी म्हणल्यार देवाचे उतरान भरल्यात पूण जेजूच्या ते आत्म्यान भरूंक ना. देखून आमकां बुकसूंक या कोणाचो मोग करूंक सेवा करूंक ह्या काय आमकां सुसूंक घेवन व्हरूंक कश्ट पडटात. देवाच्या उतराची भरपूर जाणवे आमकां आसा. कितले जाल्यार तर्क करतात, कितले जाल्यार वाद करतात, पूण आमकां देवाचे ते एक गूण आसा पळय ते आमचे थंय ना जाला. पूण जेजू हांगा तशें करिना. बदलाक निमाणें सांगता अवसर 8 आनी 11 जोआंच्या पुस्तकांत, नाधनिया म्हणले ती जेजून तिका म्हणलें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, वस
आनी मुखार पाता करिनाका. जेजूची एक उतार ते स्त्रियेचे जिणीस बदलाता आनी ती स्त्री बरी जाता, नवी जाता, रुपांतर जाता. हेच जावन आसा एक देवाची एक गूण. तातूंत एक काय म्हणटा जिवेक आनी क्रियात्मक ते एक बदलूंक शकता, एक एकल्याचें मन बदलूंक शकता. ही एक घडीत जावन आसा. आनी एक घडीत आमी जायते फावटी आयकलां वेंचीक पुता विशयांत लुकाचो शुभवर्तमान अवसर 15 तातूंत एक बापायक एक 2 जाण पूत आसतात. एकलो येवन घेवन बापायची आस्त विसरता आनी एक परगांवांतून वेता. थंय वचून ती आस्त आनी विवाडून जाल्ल्या उपरांत तो कश्टान सांपडटा आनी निमाणे दुकराच्या घुडांत तो वचून पडटा. लुकाचे शुभवर्तमान अवसर 15 निवड 16 सांगता, दुकरांनी खावन सांगोपणी खावन आपले पोट भरता म्हूण ताणें चिंतले, तरी पूण कोणेंय ताका कांयच दिलें ना. बापाची आस्त विवाडून तो एक कश्टान सांपडतात. पूण हे एक वोपर जेजून सांगले एक देवाचे काकुळते विशयांतच. आनी ह्यो बापाय मस्त ग्रेस्त. आपलो असो पूत कश्टाता म्हूण कळीत आसो न्ही, बापाय ताका काकूळ दाखयना. तेले जायते एक सेवक आसले, जायते जाणां ताजे म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस. ताणें कोणाक पण धाण घेवन आपणाचो पूत कसो आसा, खंयसर आसा, कश्टांत आसा की बऱ्यान आसा की ताणें ताजे खबर काडयत आसले. पूण तो खंयच तो करिना. कित्याक तो करिना? म्हज्या जिवितांत तशें जाल्लें आसा, तुमच्या जिवितांत जाल्लें आसूंक पुरो. आमी एका काळार आमी दुकराच्या गुणांत आमी पडल्या. हांवें जायत्या कश्टांत जायते एक असले एक परिस्थितींत हांव सांपडलां म्हणल्यार त्या परिस्थितींत आसतना देवाक उलो मारले आसा. त्या काळार मागणे केल्ले आसा या इगाची वचून घेवन साक्रामेंता मुखार पडले आसा, पूण देवान म्हजे मागणे आयकूंक नासले त्या वेळार. हांगासरी तशेंत तेजो बापाय वेची पुता कांयच काकूळ दाखयना. कित्याक काकूळ दाखयना हे बी देवाची तरें सांगता. मुखली वळ सांगता 15 निवड 17, शेकी ताका बूद येयली, ताका बूद येवचे खातीर. वेची पुता की बूद येयली, म्हाका बी बूद येयले आनी ताणें एक बरें काम केलें, हांवें एक बरें काम केलें. आमी बापाच्या घरा पाटी येयलो, हांवें बापाच्या घरा पाटी येयलो. आनी कितें राखून आसलें म्हणून तुमी जाणा, तक्षण तो उठता आनी बापाच्या घरा वेता आनी तो देवा कडेन बापाय लेगीत कितें मागता, हांव एक सेवका बरी येवन सेवा करूंक हांव कुशी व्हरता म्हणून. पूण बापाय ताका सेवका बरी घेना, बदलाक एक पुता सारको तो ताका स्वागत करता. हांगासर म्हज्या जिवितांत तशेंच जालें. हांव पयलीं आदर सोदूंक घेवन वयतालो, आतां म्हाका आदर सोदूंक घेवन वचची म्हाका गरज पडना. बदलाक आदरच देवाचो आदरच म्हाका सोदूंक घेवन येता. हांवें मागणे करची गरज पडूंक ना. हांवें मागचे आदींच देव म्हाका आज कितें जाय तें हर एक कळीत करता. हांवें देवाक उलो मारचे गरज पडना. कित्याक हांवें ताका उलो मारचे आदींच देव म्हाका आयकता. मात्र न्ही म्हज्या काळजाचे आत्रेक तो भाग येता. हे जावन आसा आमी बापाच्या घरांत आसचें म्हणल्यार. वेचीक पूत पळया, तूं एक सेवका बरी वचूंक तूं प्रयत्न करता, पूण देव ताका ताजो बापाय ताका एक पुता बरी लेखता. आनी मात्र न्ही ताणें ताका विसरूंक ना, म्हाका मुदी जाय, म्हाका नवे वस्तू जाय, म्हाका एक बरें एक बोकड्याचें जेवण जाय, कांय विसरूंक ना. हे बापान खुद्द दिल्लें जावन आसा. बापाय कळीत आसा आपल्या भुरग्यांक कितें जावन आसा, गरजेचें जाय आसा म्हणून. देखूनच देवाच्या आमी एकवटांत आसतना आमकां जाय आसलें हर एक आमकां मेळटा. आयल्या वर्स आमच्या घरा मुखार आमी एक ल्हानशी एक बांय काडली. तेन्ना बी हांवें निजागे सांगता, हांव कांयच मागूंक वचूंक ना. बदला एक मागणें हांवें दवरलें, तें म्हणणे बुकांत तें आसा, तुमचे येवजण्यो सरेस्पराचे अधीन कर, ते तो सुफळ जायशें करतलो म्हणून देवाचें तर सांगता. तशें देवाक हांवें सांगलें, आमचे कितें येवजण्यो आसा हर एक तुज्या पांय दळा आमी दवरता, ते सुफळ तूंच करते म्हणून हांव सतमंत म्हणून सांगलें. मात्र न्ही ती एक सुवात आमी खंयसर आमी जिवन आसात, ती सुवात जेजूनच आमकां दाखयली जावन आसा. जर जेजूस आमकां ती सुवात दाखयता जाल्यार थंयसर उदक जेजूस आमकां फावो करता. हे जावन आसा एक देवाचे एक वर्ते एक गूण जावन आसा. खंयसर आमकां विंचता पळया, थंयसर देव आमकां पयलेच पुरा तयार करून दवरता. इस्रायल परजे की ताणें रानांत आसतना तांकां जाय आसचें खाण या तांकां जाय आसचें उदक हर एक तयार करून दवरलें. पूण देवाचे हे एक योजने विरोध आमी वेतना आमकां एक शिरापत राखून आसा म्हणत. आमी पवित्र पुस्तकांत एक घडीत आमी आयकलां, नवोमी आनी ताचो दादलो जेरुसलेमा सोडून तांणी मोआबी देशाक वता. मोआबी देशांत तांकां आशिर्वाद ना, बदलाक शिराप राखून आसले. पूण जेन्ना ती पाटी येता तितू सांगता, हांव नवोमी म्हूण तुमी म्हाका आपयनाकात, म्हाका मारा म्हूण आपया, कित्याक हांवें शिराप जोडला म्हूण घेवन. पूण पाटी येयल्या टायमार देव ताका परत्यान तिका स्वागत करता आनी तिका परतन ती आशिर्वाद ती जोडटा आनी ती परतन ती नवोमी जाता. त्याच प्रकार हांगा वेचीक पुत्री पळया, बापाच्या घरांतल्यान तो पयस वता आनी कितल्या कश्टान सांपडटा, पूण पाटी येयल्या वेळार परत्यान तसो आशिर्वाद तो परत्यान तो जोडता. त्याच प्रकार आमकां हे एक जाग्यार देवान आमकां विंचून काडलें जाल्यार देवान आमकां ह्या जाग्यार आमकां आशिर्वाद दवरला शिवाय दुसऱ्या जाग्यार न्ही. हांगा आमकां
कोणी एक मन दुखयता म्हूण घेवन ह्यो जागो वचून आमी दुसऱ्या जाग्यार वेता जाल्यार थंयसर देवाचे आशिर्वाद आमकां बसूंक ना. देवाचे आशिर्वाद आमकां हांगासर बसयलात. कशे वेंचीक पुताक ते मेळ्ळे तशें आमकांय ते फावो जातले. आनी निमाणें आनीक घडीत आमी आयकुया जोना प्रवादी विशयांत. देव ताका एक ल्हानशें एक योजन दिता, ल्हानशें एक संदेश दिता. ह्यो संदेश वचून घेवन तुवें निनेवे शहराक तुवें दिजे म्हूण सांगता, पूण तो पळापळ घेता. तो वेता खंयचे दुसऱ्या गांवाक, पूण जाल्यार देव ताका सोडिना. थंयसरी तो मागीर तुमकां कळीत आसा थंय चीट घालतात आनी ताका दर्यांत उडयतात. आनी दर्यांत उडयल्या वेळार देव ताका नाश जावंक सोडिना. देवाची काकूळ कितले पळया. तो आपणाच्या योजने विरोध तो गेला म्हणल्यार ताका नाश जावंक सोडिना. बदलाक एक मातसो येता ताका ते गिळता आनी एक मनीस एक मातसोच्या पोटा भितर 3 दीस पर्यंत जिवंत आसता. देवाची काकूळ ताका थंय वरी ताका लाभता. आनी 3 दीस तो आसल्यार देवा कांय उलो मारिना. हांगा देवाची तर सांगता जोना प्रवादीची पुस्तक हांव कोणी ओळी एकता न्हू. सरेस्परान एक व्हड मासो धाडलो आनी त्या माश्यान जोनाक गिळलो. जोना 3 दीस आनी 3 राती त्या माश्याच्या पोटांत उरलो. मागीर दुसऱ्या वेळार सांगता माश्याच्या पोटांत जोना सरेस्परा आपल्या देवा लेगीत प्रार्थना करून म्हणलें. 3 दीस पर्यंत तो माश्याच्या त्या पोटांत आसा, पूण जाल्यार देवाक तो उलो मारिना. तरी ताजे पळया ते जिवाक कांयच बादाक जायना अशें देव ताका राखून व्हरता. कित्याक देव आपल्या भुरग्यांच्यो फुडार तो जाणा, भविश्य तो जाणा. आज तो मागणें करिना जाल्यार परवाना, फाल्यां तो मागणें करतलो. आज तो म्हज्या पांयतळा येयना जाल्यार परवाना, फाल्यां तो म्हज्या पांयतळा येतलो म्हणून तो देव खंडीत जावन जाणा. देखून देव जोना प्रवादीकी काकूळ दाखयता. आनी जेन्ना जोना प्रवादी आपल्या देवाक उलो मारता आनी देव पळया ते देव सरेस्परा माशवा कडेन उलयलो आनी माश्यान जोनाक वेळार वोंकलो आनी तो बचाव जालो. मागीर पळया तो निनेवे शाराक तो वेता, देवाची संदेश तो दिता. मागीर निमाणें ताणें सांगल्या बरी घडना. देव कितें एक फरमायता नाश करता म्हणून घेवन, पूण तें घडना. अशें घडनातल्या वेळार ताका परत्यान राग येता. देवान ताका ऑलरेडी 2 फावटी काकूळ दाखयला. परत्यान जाल्यारय तो देवाचेरच रागार जाता. अवस 4 आनी वळ 1 हे जोनाक खरेंच बरें लागूंक ना. तो सगळोच रागान भरलो. देवान ताका काकूळ दाखयला, पूण तो देवाचेरच रागान भरता. आनी रागान भरून तो कितें सांगता पळया. ताणें सरेस्पराक मागणें करून म्हणलें, सरेस्परा हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगलें न्ही. देखूनच हांवें तार्शिशाक पळोवन वचूंक सोदलें. कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकूळदार देव, सोंसणीक आनी कृपेन भरलेलो आनी शिक्षा लावंक तूं पाटय सरताय म्हूण हांव जाणा आसलो. तो रागान भरल्यार देवाचे एक गूण तो सांगता. तूं एक दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा, सोंसणीक आनी कृपेन भरलेलो म्हूण घेवन. आनी निमाणें परत्यान तो देवाचे रागार जाता. दुसरे फावटी तो रागार जाता. तेन्ना देव ताका सांगता, देवान जोनाक म्हणलें, एंडेलाच्या झाडाक लागून तुवें रागार जावचें सारकें. ताणें जाप दिली, हांवें रागार जावचें वय, मरा पर्यंत रागार जावचें खरेंच सारकें. सरेस्परान जाप दिली, ते एंडेलाच्या झाडा पासत तुवें कांय वावर करूंक नाय आनी तुवें तें वाडोवंक नाय. एके राती भितर ते वयर सरले आनी एके राती भितर ताचो नाश जालो. तरी ताचे पासून तुका दूख भोगता. पूण ह्या शारांत उजव्या आनी दाव्या हाता मदें अंतरनेण आसलेले 120,000 परस चड लोक. पळया देव तांकां कशें लागता पळया. उजव्या आनी दाव्या हाताचो फरक कोणाक कळीत आसना. हर एक मनशाक कळीत आसता, पूण ल्हान भुरग्यांक कळीत आसना. कोण देवाक वळखनात पळया. नास्तीक म्हणटात या अनभवर्ती म्हणटात. देव तांकां एक भुरग्या बरी लागता. आमी तांचे जावंक पुरो रागार जातात, तांचे विशयांत नाश चिंतात, पूण देव तशें चिंतिना. तो आपल्या भुरग्यांक आपणा परस चड तांचो तो मोग करता. कित्याक तांचे ते आसकत काय देव तो जाणा. आनी उजव्या आनी दाव्या हाताचो फरक कळीत ना लोक म्हूण सांगता आनी तांकां देव वांचयता. ही जावन आसा देवाची काकूळट. कित्याक देवा थंय ती दया आसा, ती काकूळट आसा आनी तेचो स्वभाव जेजो थंय आमकां पळोवंक मेळटा. मातयेचो वांजेलो अवसर 9 आनी वळ 30 आनी 6, मॅथ्यू 9:36. हांगासर लोकांचे जमे पळोवन ताजे काळीज कणवळेन भरले. कित्याक गवळीनांतल्या बकऱ्या बरी ते घुसपडून भिजडलेले. जेजूच्या काळजांत केन्नाय ती कणवळय, ती एक बिरमूत म्हणजे आपल्या भुरग्या विशयान ते आसतले. आनी परत्यान आमी आयकता मार्काच्या वांजेल्यांत मार्क 6:34. अशें मातशें आयलो सकल्या देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमे पळयलो. गवळीनांतल्या बकऱ्या बरी ते आसले. देखून ताजे काळीज मोवळ्ळे. हांगासर जेजू तांकां पळयता आनी ताचें काळीज मोवळटा.
कित्याक आपणाक ते सोदून घेवन आयलात, आपणाच्या पांय दळा येयलात म्हणून जेजू तांच्या विशयान तो बिनमोत पावता. हांगासरी जायते पटी जाता आमी सकाळी बेगीन उठता, जायते त्याग करता, पयसताना आमी येता, आमी चिंता आमकां कोणी परवा करिनात म्हणून, कोणाक आमच्या विशयान कांय पडोवंक वचना म्हणून. पूण जेजू पळया एकलो पळोवन आसा आमच्या विशयांत, आमच्या विशयान तो जाणा, आमची बिरमत तो पावता, आयने वेळार तो आमकां जाय आसले हर एक तो फावो करता. मात्र न्ही तांकां तो जायते शिकूंक लागलो. हे गरजेचें, कित्याक म्हणल्यार जेजूच्या पांय तळा येयल्या वेळार जेजूक जाणा खंयची हांकां चड गरज आसा म्हण घेवन. हांकां खाण जेवण न्ही, हांकां भांगर रुपये न्ही आनी कितें न्ही, बदलाक तांकां देवाची उतराची चड गरज आसा म्हण घेवन. आनी आपणाच्या पांय तळा येयल्या वेळार बऱ्यांतले बरें उतर तांकां तो फावो करता, जायते उतरांनी तांकां दादोशी करता. मात्र ते जायत उतरां वरवींच तांचे ते कितें म्हणटा दूख आसा आनी कितें खंत आसा, बेजारी आसा, ते हर एक तो पयस करता. हे जावन आसा देवाची काकूळत, जेजूची काकूळत. देखून इस काकूळत म्हजेर तुमचेर सर्वांचेर देव सदांच फावो करेन दी म्हूण मागता. आनी निमाणे अकेगाचे पयले एकांत सांगत आमी म्हणया. काकूळता जी के दिवोर्ती बीर मोती सोदर्यो तो वेची कात्म्यांक पोटलून धरता, आपल्यास रक्तान नाणयता. प्रेज द लॉर्ड.